Organ tuka semia Yesus. Gelap tuka. Gelap tuka semia Yesus. Haleluya. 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 हांवें पयले पटी साक्ष दिवची म्हाका काल जातालें वयर येना जाल्यार दोन उतरां उलोवंक आसता. वय जे कितें तूं सांगताय देवाक साक्ष जावन आसा तूं उबें रावलीस तूं साक्ष जावन आसा. अच्छा दे हांव आयल्या एक पटी रेट्रेक ताच्या मारिफात म्हाका मस्तू एक देणें मेळ्ळां म्हाका. देवा करता. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव स्टेल्ला फेर्नांडीस. स्टेल्ला फेर्नांडीस. गांव शिरवांची. शिरवांची तूं. विनिशा सांगाता तुमी. विनिशा सांगाता हांव पयले पटी आयिल्ली तातूंत हे म्हाका देणें मेळ्ळां म्हण येत म्हाका मस्त एक व्हडलें देणें म्हण येता हें पिंतूर पळोवन हांव 91 हें करतलें हांव कालें कुर्साचें मागणें किर्तन सदां सकाळींचें किर्तन करतलें हें पळोवन हांव पळयतना म्हळ्यार बरी मोत किर्तन 9 वजांनी एक वाजता मोत खंय आसतली जाल्यार अर्दें करतना एक दीस म्हाका ह्या पिंतुरांत म्हाका एक सकत भायर सर आयली. हालेलुया. अशें उबोवन येवन म्हजी सकत एक म्हज्या काळजांत बसली. हालेलुया. म्हाका तें भोगलें मस्त संतोश जालो तातूंत. हालेलुया. आनी ती सकत ताच्या उपरांत हांवें दोळे म्हाका पयलें कळना नासलें तें दोळे बंद करून म्हजी सकत पळोवंक ताच्या उपरांत हांवें दोळे बंद करून ती सकत हांवें पळयतना म्हाका तो जेजू आनी तो जेजूचें पवित्र काळजाचें एक रूपणें म्हज्या काळजांत बसलें. म्हाका आतांय अशें दोळे बंद करून हांव नियाळटां त्या टायमार. ताच्या उपरांत म्हाका 3 फावटी हांव अशें ते पडलें हांव ताच्या नंतर रेतीर केल्या उपरांत अशें उदार अशेंच उमतेंच कांय सपोर्ट येना कांय ना पूण जाल्यार म्हाका तें वाऱ्यार उखलून धरलें बरी एक कोणी नासलें त्या टायमार तेणें जाल्यार म्हाका एक वाऱ्यार उखलून धरलें बरें बगलें आनी कांयच लागोना 3 फावटी पडटाना उमतें. त्या लग्न जेजू म्हाका अर्गां दिलें आतां ह्या रेतीरेन म्हाका म्हज्या जिणेंत प्रकाश पांकला म्हण येत मस्त म्हाका बरें बंड लागलां मस्त हांवें सांगिल्लें घरा येताना हांव ब्रेस्तारा दीस हांव फाटीं येता म्हण पूण आज म्हाका वसूंक मन ना हांगाच रावया म्हण बघता. 3 तंबू घालया. 3 तंबू मारया एक जेजूक एक पवित्र एक तुका. म्हजे पार्टनर एक आसा ताका सांगता हांव आतां वसूंक मन येना फाल्यां आमी खंय आसा म्हण. तशें म्हाका मस्त संतोश जाला ह्या रेतेरे मारिफात आनी तुमकां सगळ्यांक याजकांक तशें ब्रदरांक आनी आमकां आमची सेवा दिला इतले दिसतान आमची सेवा दिवन आसा तांकां एक ब्रदर सेवा दिवन आसा समेस्तांक हांव एकाच उतरां देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां तुका जेजू. होगलाव तुका जेजू. जय तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड.